ह्या वेळाचेर आमी आसा कोकेरो जंक्शन हांगासर आनी हांगासर जी एक लादी आसा ती तुटून पडलेली आसा, मोडलेली आसा आनी जे हांगासर एकटो पडटा वाटवलो आनी ह्या वेळाचेर आमी सेफ्टी म्हणून झाडाची फांदी लायलेली आसा. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीजान हेजेर लक्ष दिवचें आनी ही जी लादी मोडल्या सिमेंटाची ती घालची, कारण हांगासर अपघात जावपाचे खूब चान्सीस आसा. कारण लोकांक अदमास येयना गाडी खंय आसा ती. ऑलमोस्ट 2 गाडयो टायर भितर गेले. तेज्या उपरांत लोकांक तांकां दिसले सेफ्टी खातीर कितें घालचें ते झाडाची फांदी लायलेली आसा. आनी हांगा रोड डायवर्शन जाल्ल्या कारणान सगळ्यो गाडयो अश्यो वयता. भितरल्यान आत्माराम बोरकर रोडासून वयता. कशें हें जाता तें. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हे पळोवचें आनी लक्ष दिवचें. हेच्या खातीर ट्रॅफिकूय जावं शकता. अशेंच लेटेस्ट आनी फास्टेस्ट अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.